फ्रेंड्स कशी आहे तुम्ही सगळे? होप तुम्ही सगळे बरी असतील. आणि आयचा ब्लॉग परत एकदा खूप दिसा उपरांत मोठे गॅप घेऊन स्टार्ट जाता. बाय आमगेर ऑलरेडी येयलेले आसा आणि आम्ही कशे तरेन ताचो वेलकम केलो हे तुमकां फुडें दाखयतात हांव. पूण कितें आहा तेन्ना त्या दिसा ब्लॉग आमी हांवें ब्लॉगींग स्टार्ट करूंक नासले म्हणजे आनी कशे तरेन वेलकम जालो आनी कितल्यांक येयले कितें तें. आनी तर आयचो ब्लॉग हो खूब खास आनी तुम्ही नांवावरसून पळोवन येयला ते प्रमाणे तुमकां खबरूच आसतलो. आयज बायची नेमींग सेरेमनी म्हटल्यार मामागेर तेच्या डॅडागेर ऑलरेडी जाली ते तुमकां शॉर्ट्सांनी पळोवपाक मेळटली. दाखयता हांव तुमकां ते शॉर्ट्स पयलीं अपलोड. तर म्हाका आहा कॉलेज तुमी पळोवंक शकता आयब्रोय खुबूच वाडल्या ते काडूंक जाय. आयज चड करून सांजचे एक टायम काडटलें हांव. आनी आतां हांव चाव घेता. रेडी जाला ऑलरेडी कॉलेजीक वचपाक. आतां म्हटलें ब्लॉग स्टार्ट करया. आतां रेडी जावन आतां फक्त देवाक पांय पडटा आनी चाव पियेता. चाव पियेले उपरांत मागीर सेजल येतलें मागीर कॉलेजीकसून येवन मागीर सगळी मज्जा सगळीं जाणां येतली. आयज आती येतले आनी कोण कोण सोयऱ्या येतली खूब कित्याक आमचे फॅमिलीन दिदी आमचे व्हडले सगळ्या आनी आमचे बाय आजून मेरेन एकुलते एक सगळ्यांचे म्हणजे सगळ्या मदीं एकुलते एक ते बदाम कट करता. बाय आमचे न्हिदला हांगासर मामू हांगासर तयारी करता. बायचो मामू ए थंयसुलो हा मामा येयला आनी कापय सारकी बिजी तयारी. हांगासरूय तयारी चल्ला. हांगासर सगळे शिस्ता शेवयो डेकोरेशनाचे सामान कितें हाडून थेयलें बलून कितले फ्रेंड्स हांगा पळोवंक शकता तुमी बलून्साची तयारी चल्ल्या डेकोरेशनाची. हांगासर पड्डो ऑलरेडी घातलो पळयात. हांगासर मामा न्हिदला पड्डर घातलो आनी आतां वाटून घेता. हांगासर काम चलता आतां वाटून घेता पयलीं. रेडी जावन बसला. हाय कर डेकोरेशन चल्लां सद्या ट्रायणाची फुलां हाडल्या आमचे पाळणे रेडी आहा पळयात तुमी. अशें तरी हांवें अक्कान आनी हांवें सजयला हें आनी मांडो घालून थेयला भितून मागीर बायक न्ही देतलो तेन्ना पळोवया अशें. आनी हांगासर आमचें नांव तयार जाता अशें रेडी करता. तर फायनली आमचो सेटअप रेडी जाल्लो आहा. आतां पडद्या फाटल्यान बायचें नांव घातलां. तर फ्रेंड्स आमची सगळी फॅमिली मेंबर्स ऑलरेडी येयल्ली आहात. थोडी वाटेक आसा येता तुम्ही पळोवंक शकता. हांगासर येवन बस आतां मम्मी पयली दिव्या दिदीची वोटी भरून घेतात मागीर बायक पाळण्यान घालतले. तुम्ही पळोवंक शकता दिदीक साडी बरी दिसता खरेंच हे कलरची ऑक्काची चॉईस साडी. हांव फोटो काडटालें ताका लागून म्हाका व्हिडियो काय शूट करपाक मेळूंक ना म्हणून ओंकाराक सांगिल्लो शूट करून घे कित्याक तुमच्या मेरेन व्हिडियो पावपाचो खूब इम्पॉर्टंट आसलो. तर फ्रेंड्स आतां हांगासर बायक पाळण्यान घालता. वोटी भरून बी जाली सगळी आतां बायक पाळण्यान घालपाचें. म्हाजी व्हडली काकी चुलत आनी म्हजी मां दोगांय जाण मेळून घालता पाळण्यान. आमची पद्दत तुमी हांगासर पळोवंक शकता कशे तरेन आसा तें. आनी हांव हांगासर मदीं मदीं नाचतालें कित्याक हांव हें दितालें उशें बायचें आनी फोटो काडपाक लागून हें करतालें. तेका हांगासर बायक घातली ऑलरेडी पाळण्यान तुमी पळोवंक शकता. ओवरवॉयस दिवचो पडटा कारण ओंकारान व्हिडियो शूट केला. दर्शना उचित जाल्यार जाऊ
बोलती नहीं है ये सॉन्ग असली ना है जी बोलो ना ना वो नाम क्या है ऐसा ही मोड में है टाइम से टाइम हंगासर माझी चुलत बहीण सांगताली माझी आजी किती किताई म्हण मगे ते सॉंग म्हणटा हे किती तरी म्हणतात पळय ते पाण्यात घालता असताना ते म्हण म्हणून सांगताली पण आमच्या हंगासर कोणाकूच येईना आता बायला लोकांच्या हितून पद्धत असता किदें की आते सांगता नांव बी तशें आसता पूण आमच्या हितून आवय पयलीं कानान नांव सांगता आनी पांच फावटी भेणान पाळणें हालयता जिजू आनी दिदीन दोगांय हे उदक घातलें साखरीच्या बायच्या तोंडान आनी आतां नांव रिवील करतली बाय बरें मिटक्यो मारून मारून खाताली उदक ताका गोड लागतालें न्हू ताका लागून आतां फायनली टायम येयलो बायचें नांव रिवील करपाचो तुमी पळोवंक शकता सर आमच्या बायचें नांव पियुशी विजय म्हापशेकर तुमी पळोवंक शकता हें नांव आशून केल्लेलें आनी डेकोरेशन बी ऑलमोस्ट आशीचेंच कॉन्ट्रिब्युशन आसा हांगासर मम्मी कोण कोण येयल्ली तेंच्या सगळ्यांच्या कपलाक लायताली मोती बसला हंगासर आमचो फोटो काढपाचो कार्यक्रम चालू असलो शराव आणि तसे राव करून फोटो काढवत चालू असले आमचे नानी सांगताले फोटो काढ फोटोवाक राव म्हणून